the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argam Bappa. Arga Baba. Argam Puta. Arga Puta. Argam पवित्र आत्म्या. Arga पवित्र Argam आत्म्या. तीर एक देवा. प्रीतीच्या बाबा बोयनानु. आयच्या दिसा तुमकां सगल्यांक ही रात जागरणीक नायट विजिलाक येवकार. देवा बापाक आर्गां. ह्या दिसा पासत पवित्र आत्म्या वरवीं सगल्यांक आमकां आपोवन हाडल्यान. अशें आमकां जुवांचें शुवर्तमान 26:40 वळीन मेवता. देवा उतर आयकूंक ह्या पवित्र देव मंदिरांत एकठावल्या. मार्काच्या शुवर्तमानान अशें मेळटा. पयलो आवेस्वर जेजू आयलो आनी जुवान ताका जॉर्दान स्नान दिलें. उदकांतलो वयर सरोना फुडें सर्ग उक्तो जाल्लो आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देवून ताचे वयर थारलोलो ताणें देखलो आनी स्वर्गार तावन अशी जाप जाली. तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. जुवांचें शुवर्तमान 14वो आवेस्वर 17वे वळीन तोच तो स्वताचो आत्मो, कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हालेलुया. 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 जुवांचें शुवर्तमान 14वो आवेस्वर 26वी वळ. बापा, म्हजे नांवें तुमकां शराती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो आमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगट तुमच्या मनान हाडटलो. हेंच मनान धरुया आनी आर्गां गितां गावून पवित्र आत्मा हें गीत गावून वाखाणणी देवाची करुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं उबी रावया आनी हें गीत आमी गावया. Pavitra
तेरे लिए, यीशु तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए, यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बागीवन पावलूची चीट फिलिपकारांक बरोवन हावेसवर दुसरो 11वी वळीन अशें मेळटा. देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण सगळे जिवेन परगडचे. तशेंच फिलिपकारांक बरोवन हावेसवर चवथो 4 आनी 6वी वळी. सोमिया ताई सदांच खुशाल रावात. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. नव्यान तुमकां सांगता खुशाल रावात आनी कसलेच हुस्के कोंती काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. स्तोत्र 100 आनी 2 वळीन. सगळे प्रितुमेन सर्वेस्पराक ताळी उपिटात आनंदान. खुशालकायेन सर्वेस्परा हावेसवरान 8व्या 12वे वळीन. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हेंच मनान धरून चल ताच्या उजवाडान ह्या गितांतल्यान आमी देवाक आर्गां वाखाणणी करुया. La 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 la. आम्ही चलता आम्ही चलता देवा उजवाडा, आम्ही चलता देवा उजवाडा, आम्ही चलता देवा उजवाडा, आम्ही चलता देवा उजवाडा, आम्ही चलता चलता, आम्ही चलता चलता, आम्ही चलता देवा उजवाडा, आम्ही चलता चलता, आम्ही चलता चलता, आम्ही चलता देवा उजवाडा. आम्ही गायता आम्ही गायता देवा उजवाडा, आम्ही गायता देवा उजवाडा, आम्ही गायता देवा उजवाडा, आम्ही गायता देवा उजवाडा, आम्ही गायता गायता, आम्ही गायता गायता, आम्ही गायता देवा उजवाडा, आम्ही गायता गायता, आम्ही गायता गायता, आम्ही गायता देवा उजवाडा. la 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 la. Sabi la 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 la. La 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 la. La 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 la. आम्ही आस्ताव, आम्ही आस्ताव देवा उजवाडा, आम्ही आस्ताव देवा उजवाडा, आम्ही आस्ताव देवा उजवाडा, आम्ही आस्ताव देवा उजवाडा, आम्ही आस्ताव आस्ताव, आम्ही आस्ताव आस्ताव, आम्ही आस्ताव देवा उजवाडा, आम्ही आस्ताव आस्ताव, आम्ही आस्ताव आस्ताव, आम्ही आस्ताव देवा उजवाडा.
are walking. We are walking in the light of God. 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 We are walking, walking, we are walking, walking, we are walking in the light of God. We are walking, walking, we are walking, walking, we are walking in the light of God. We are singing. We are singing in the light of God. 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 We are singing, singing, we are singing, singing, we are singing in the light of God. We are singing, singing, we are singing, singing, we are singing in the light of God. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आवेसवर 7 वोळ 14. बरें तर परमेश्वरूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तोन्नी बायल गोरबेस जाल्या. ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हूण ताका नांव दवरतली. जेजूक मांडून घेवंक आमच्या जिवितान कसल्यो आडखळी आसा ह्या उतराची समजणी दिवंक आमकां आमचो फादर जोकी आमकां आदार करतलो. फादर जोकी ह्या आदी आमच्या कॉपेलान आयला आनी देवाच्या उतराची वळख दिल्या. जायत्या वावरान फादर बुडलोलो आसा, तरी पूण आयज तो आमच्या सांगाताक आसा, आमचें आमंत्रण स्विकारून. येवकार तुका फादर जोकी. सगळीं ताळयो मारून फादराक येवकार दिवया. Hallelujah. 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 सगलीं बरीं आसात. देवाक आर्गां. आमी मारीच्या हातान ही शिकोवण घालुया आमचे पासत विनंती कर म्हूण. आमी सुरवातेक तेच केला, तरूय आतां आनीक एकदां तिचो आदार आमी मागुया. नमान मारी कृपेन बोल्ले सर्वस्पोत शेतांसा ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोवचो पूज्य येसू. बागेन मरे देवाचे माये आमबापिया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. फातिमा सायबिणी माग आमचे पासून. मोगाल भाव भयणीनो, आमी ह्या दिसांनी धांवत आसा. स्पोर्ट्साक गेल्यार थंयसर धांवतले हांव भुरगीं जायतीं आमी नोवेनांनी धांवत आयल्या. वेगवेगळ्या फिरगोजांनी आमच्या परबो चल्या आनी जायत आसा. आमी गोंयांत व्हडल्यो परबो कश्यो हो दीस कशे मान्यवंत आग्नेलाचो दीस आमी सोमरुमलो. कितलीं जाणां हजारांनी लोक नोवेनांत आयलो. तें काबार जातात आमी आतां हूंय धांवल्या. फ्रांसीक शावेर ओल्ड गोवा धांवता. आनी तातूंतूच ताची कूड देवान ओचोऱ्यांनी सांबाळलेली आमी केरीतपणी भेट करूंक वेता, आशिर्वाद मागूंक वेता. आमचो क्रिसमस लागीं पावलो आनी क्रिसमस जाता नव्या वर्साची तयारी. आनी नवें वर्स तयार जातानाच ती तयारी करून सोंपयतानाच आमी खंय धांवतले. पाद्री जुजेवास, सांत पाद्री जुजेवास हांगासर. आनी त्या उपरांत रोखडें कितें जातलें, आनी थोडीं फेस्तां
आनी मागीर कार्निवाल हां आनी कितें बोला व्हडल्यान सायबिणी फेस्टिवलां तुमगेलें आं ओके चुकलो म्हणटरीत तें उरलें आं आनी मागीर आमचो कार्निवाल आनी मागीर रोखडीच कोरेजमा भितर सरतले हांव तर क्रिस्तांवां धांवत आसात खूंय धांवताय ती खबर ना म्हणया आनी थोड्यांक खबर आसा ह्यो दोन वस्तू आमी किरीत पडून घेवया आनी धांवतना आमी आयचो विशय कित्याक आमच्यांनी जेजूक काळजांक घेवंक एक आडकोळ कशी वो कसल्यो आडकोळ्यो आमीच उब्यो करता वो आनी कोण उब्यो करता हाचेर आमी लक्ष घालुया तर लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेस्वरांत हेजी वोपार बियांची हांव फकत हो 14वो आवेस्वर हो वळ घेता 14वी वळ घेता कांट्या मदें पडलां तें उतर आयकलां तें पूण वेता वेता जिवाच्यो दाश्टी आनी ग्रेस्कायो आनी मौजा हांकां लागून तें दामून उरता आनी पीक दिवंक पावनात जें कांट्या मदें पडलें तें बी पीक दिवपाक पावना कित्याक दामून व्हरलें ह्या दिसांनी आमच्या हांव जंय आसा थंयसर फार्म आसा हांव तें तण कातरून घेता इंदिरा गांधी वो इंदिरा ग्रास आमी म्हणटा ती बुरोंड कशी सगळी झाडां मात्ता चेपून खाजू रोंपे रोयल्या ते मात्तात तांकां वारो जाय आनी वारो लागत जाल्यारूच ते बेगीन वयर सरता आनी फुलता सुद्दां पूण जे चिटकोन उरल्या ते मरतात आनी परते घालूंक पडटले तर बी घातलेलें तें असल्या खांड्या मदें वो तोंडा मदें उरलें आनी तें चेपता आनी आपशींच मरता आमी कशे भाशेन देवाचें उतर सांबाळटा वो सांबाळिना त्या प्रमाणे आमी जेजूक वळखूंक आनी जेजूक आमच्या जिवितान घेवंक येवकार दिवंक आनी ताका सांबाळूंक पावतले तर आमी कसो हो रिस्पॉन्स जाबाप कसो दिता हांव देवाच्या उतराक आमी कशी बसता बांकांचेर न्हय देवाच्या उतराक आमी कशी आयतीं जाता हाचेर तारलेलें आसा आमचे भितर खोर आशा काय हें देवाचें उतर सांबाळूंक वो आमी बेश्टीच धांवल्या आमी उपाय घेता काय की आमी जेजूक आमच्या जिवितान कोरण्यांनी आनी उतरांनी वो उतरांनी आनी कोरण्यांनी मान दिल्या आनी दुसऱ्या मदें हे जेजूक आमी परगडटले तर आतां सुरवातेक आमी पळोवया आतां जावं येतालो थंयसर राय दोवी नाकेत्रांक घालतात आख्खे वाटेर बरीं घातल्यांत तेणी सगळीं नवीं न्हेसयल्यांत आनी बेश्टी हाडून घायल नाय आर्टिफिशियल वो बाजारांत मेळटाय तीं बरीं न्हेसयल्याय म्हूण कळटा एकेच भाशेचीं दोवीं आनी निसूण घेवन कोण धरून कोण साफ सुपाय करता हांव थंयसर आख्खे वाटेर बरें दिसता पळोवपाक हांवें म्हणलें तांकां न्हय पूण कोणाकूय
आमचो हो हुस्को आसतलो, जिवितान दास्ती आसतली. नाजाल्यार तुमी म्हणली आवय नोकेत बी करपाक जाय, नोकेत लांबोवपाक जाय, गोठ करपाक जावं, नेवऱ्यो करपाक जाय, व्हळ करपाक जाय. मुठाय म्हणा ह्या दिसांनी समुदाय केदो मेळटा, कितू पयशे काडपाक जाय, कित करपाक जाय. दास्ती, हुस्को. कोणू मेळ्यार बाबा हांव घाताल्लो मरे लायट सगळीं युके आहाय, पोत मुगे युके आहा, सोनू आहा, कोणू हांव कित कोन्न घालतली. एक बायल, एक आतांच न्हय, कितलीं वर्सां ती बाबडी तेच भाशेन हांव दिसता पळया पुरो ह्या दिसांनी. आवय ताका आपयलो तो येयल्लो ना नोकेत घालपाक, लायट घालपाक. दास्ती. ही नोकेत्रां पळयतूच हांवें म्हणलें दोवी फूल जेजूक घेवंक आमी आमचो आत्मो धवो फूल न्हेसयला काय कुमसाराच्या साक्रामेंतान. वो आमी न्हेसयतले काय हे थोड्या दिसां मदें तरीच. ओळगा थंयसर कुमसारां आसतलीं, इगोजांनी आसतलीं, कोपेलांनी आसतलीं. होच कडेन आसपाचीं बी ना हांव, कित्याक मागीर मागदोशाय. सगळे पाद्री बिजी आसतले कित करपाक. क्रिसमस फादर घेवन भोंवपाक. आनी तुमकांय बरें दिसतलें मुगे चेडवा सायबीण केली न्ही गो, मुगे चेडवा सायबीण केली न्ही गो, म्हगे चेड्या सांजूचे केला, मेशी बेशी लायले, दांड दिला हाती. सो ही आमगे सगळीं मुरगोवटापाचें, मुरगोटोंक. आमी आसतले मीस जात्री आमी आसतले. कोणा जाय जाल्यार जावपाक जाता कुमसार, जालें न्हू. हे भाशेन जावपाक जाता. आनी हांव पाद्रींक आनी सिस्टरींकूय सांगना, पूण तुमकां PPC वांगड्यांक जी थाराव घेता तेन्ना हे मनां केन्ना येवपाना. केदोण कुमसाराक बाबा तयारी. आतां तुमी रोखडें म्हणलें आमगे पेड सुकर सायबिणी फेसोल म्हण. बोंदेर लावपाक, तियात्र हाडपाक, स्टेज तयार करपाक, रांदपाक, सगळें हाडपाक आदीं फुडें प्लॅनिंग जातलो. दास्ती, सोयरीं येतलीं, कित हातलीं, कित दितलीं आमकां, खुशाल जावन वचपाक जाय तीं. ह्या साक्रामेंता उदेशी आमकां जेजूक खूद घेवंक मेळटलो नितळ काळजान. तें जबरशें आमच्या मनाकूय येवपाना चिंतपाक, आनी काळजा देखून दिसपाना. दीस आहाय न्ही, आनी खूंय फेस्तां येवपानाय, कोरेजमांक कुमसार जावपा जायना. दीस आहाय न्ही. आवय म्हजी माय ताकाच कोन्न हार्ट एटॅकेन मेलो मुगे तो. दीस आहाय न्ही. कितें म्हणटाय, दीस आहाय न्ही कुमसार करूंक, मिसाक वचपाक, नियाळ घेवपाक, जागरण करपाक, रिट्रीटांत शिकोण घेवपाक, आनी जिविताक लावपाक, धांवपाक न्हय, जिविताक लावपाक गरजेचें. सो हें नोकेत्र काळजांत आत्मो जो नोकेत्र दिल्ल्या देवान नितळ निर्मळ सांबाळूंक, ताका साफ सुपाय करून पवित्र आत्म्यान. आतां तुमी पवित्र आत्म्यांक आपयला. पवित्र आत्म्यान ताका वो पवित्र आत्म्यांकूच त्या काळजान जियोवंक सोयेक दिवपाक. आनी जंय पवित्र आत्मो आसा थंय जेजू आसा. नाजाल्यार आमी चुकता. जेजूक आमच्या काळजान सांबाळूंक जायत्यांक हुस्को. कसलो हुस्को? क्रिसमस ट्री म्हूण येयला आतां. क्रिसमस ट्री जायतीं वर्सां जाली ती, आनी हांव जायत्या वर्सां सांगताय बी तो आनी अकस्मात हुंच येयल काय म्हूण.
एक बंडल कापुसाचें घायलें क्रिसमस ट्री गार्डनार रोयलो आहा जालो जाल्यार नाजाल्यार आर्टिफिशियल आसतलो तेजेर कितें घायलें जालें कितल्या घरांनी न्हेसयलो क्रिसमस ट्री नखेत्रांक घातलीं बरें आदीं घातलें तेणी मागीर लोक मेळांनी घातलो तुम घायलो ना तुमगेर ना कोणागेरू क्रिसमस ट्री ना आसतलो घायल ना जायत पूण जायत्यांगेर आसतलो ल्हान ना व्हड तरी आसतलो क्रिसमस ट्री सेलेब्रेशन आनी नवेंच फॅशनीश येयल्लें जालीं जायतीं वर्सां एकल्या गेलो आवय बापायचो भुरग्यांचो नातरांचो फोटो काडून झाडीश कोन्न दवरताय शोकेसीचेर घरांत फॅमिली ट्री म्हूण वय ना सायबा बुकूश धांवन दिसता कोणागेर ना दिसता जायत जाणांगेर आहा तो नात केल्या जालो वचून पूण हो फॅमिली क्रिसमस ट्री न्हेसोवपाक तुगेली धास्ती पूण फॅमिली ट्री भाव भयणां आवय बापूय भुरगीं बाळां नातरां पोतरां हांचो सांबाळ करपाक तांकां पवित्र आत्म्यान भरूंक देवाच्या उतरान तांचीं काळजां सदांच नितळ निर्मळ सांबाळूंक कितली धास्ती आसा काय आमकां कितले उपाय आमी करता काय ह्या कुटुंबाचो हो रूख हें झाड मोगाचें करूंक सोंसणिकायेचें करूंक उदार काळजाचें करूंक मोगाल करूंक बोगसोण्याचें करूंक तूं आनी कितें घेवन येयला रे आमगे तो क्रिसमस ट्री आम न्हेसोवन धाडली फोटो चोय हांय घार न्हेसोयली तुगेलें व्हडली बरी ना टेंशन बी घेयनाक तूं धास्ती बी काडनाक आम न्हेसोयलो क्रिसमस ट्री तुका तुज्या गोरच्यांचो तुज्याच घरांत जियेता तांचें पडलां काय आनी तूं जेजू कसो जावन तांकां किरीतपणी आदार करता काय सोजमून मोग दिवन काकलूत दाखोवन दोया करून पावून वेळार हुस्को दाखोवन नाजाल्यार प्रितीच्या भाव भयणींदो आमी धांवत रावतले आमचो सगलो फोकस आमची नदर दिशा आमी ह्या भायल्या वस्तूंचेर नखेत्रां लांबोवपाक क्रिसमस ट्री करपाक आनी तातूंत आनी जाणटो येतलो काल परब जालो तेगेली कोण तो सांत निकलाव तेण बाबड्यान कोणागे भुरग्यांक काजार करूंक जायना म्हूण तांकां कुडी धोंद्याक धाडूंक सोदताले तर ते ह्या भाग्योंदाक कळ्ळें आनी तो वेता आनी ताचे लागीं भांगर आसलें 3 बॅगां कशीं करून तो रातचो तांच्या घरार व्हरून दवरता ह्या भुरग्यांची वाट लायना जावंक तांचे बरे भाशेन लग्न जावपाक पूण आमी आतां ताका क्रिसमस फादर म्हणटले हांव आनी सगलो हुस्को वयत तितल्या शॉपांचेर जावं घरांचेर जावं तुगे गोठ्याको जावं तुगे इगोजेन जावं तुगे कोपलान जावं सगलो बोवाळ क्रिसमस फादराचो आनीक एक फिरगोजीन आमी गेले हांव आल्तारा मुखार गोठो आनी सायडी थिंगाच आल्तारा कडेच क्रिसमस फादराक दवरला हांव नको तो ते दीस आसलो जाल्यार इतिहासान मेळ जाल्यार क्रिसमस फादरूय गोठ्यां आहलो म्हूण आनी देखून तुमकां मूळ म्हणटरी राग येता तेणे आनी पाद्री काडलें तेणे आनी माद्री काडलें
तेणे आनी PPC काडलें, कॉन्फ्रारी काडलें, लेजन मॅरी काडलें, मागीर मोळ्या काडलें म्हूण. अरे धर्मीक वस्त तुकाच खबर ना जाल्यार दुसऱ्याक कसो तूं जेजू दितलो? जें गरजेचें न्हय थंयसर तुजी दास्ती तें करपाक आनी घालपाक. आनी मागीर क्रिसमस बरो गेलो, मागीर नवें वर्स बरें गेलें. कितलो लोक मिसाक जायतो लोक जाल्लो. फाटल्यान देखून येन कुमन्याव देखून घेयनासतना, तोंड धुयनासतना किस मात दिताले ते. किस घेवपाक म्हूण स्पेशल मिडनायट मिसाक येतली, विश करपाक म्हूण. हें आमचें जिवीत, ही आमची चाल. कुमसार ना, घरांत एकवट ना, समुदायान एकवट ना, हाची ताची किजिलां, तेणें हाडना हें, तेणें केलें ना तें, सगळीं क्रेस्तांवां समुदायाक देखून नोकेत घालपाक वो घरांत देखून घालपाक वो कितें करपाक थिंगाय बी जोगडीं किजिलां. आनी आमी म्हणटा क्रिसमस बरो गेलो, न्यू इयर बरें गेलें. जेजू येयलो काय आमच्या काळजान, आमच्या कुटुंबान तें की गरजेचें. कित्याक आमी ह्यो सगल्यो धाश्टी काडाव, कितें हातलीं, कितें जेयतलीं, कितें न्हेसयतलीं, कितें ड्रेस घालतलीं, ही आमची धास्ती. लोक कितें म्हणटलो नाजाल्यार आगो एक नोकेत घालूंक ना, आगो तुमगे इगोजिको केसलो प्रोग्राम जावंक ना, आगो तुमगे घरांत कांय करूंक ना कितें गो. वो हुस्को जेरामायाच्या 45व्या वेस्वरांत आमकां 3रे वळींत बारूक हो खेरीतपणी सगलोच कितें जातलें हे धास्तीन आसलो, मोरनाक कसो आशेतलो. तेन्ना देव जेरामाया उद्देशी ताका बरोवन लायता की आपूण तूं कित्याक ही धास्ती घेवन आसाय, हांव तुका जिवीत दितलो. तूं आमकां गरजेचें जिवीत, आनी जिवीत तोंकता तसलें जिवीत, काबार जाता तसलें जिवीत न्हय. तर आमचो हुस्को धास्ती हे सगळे भायले राटींनी. आनी कितले एक्सिडेंट ह्या दिसांनी जातले ते पळयात. कित्याक दान मोन फकत हें बायलो बंगलो न्हेसोवपाक, घर न्हेसोवपाक, स्ट्रीट केरीतपणी लायट्यो घालपाक, कोण आनी कितें करपाक, पूण ओत्मीक वाटेन कांयच ना. आनी देखून तुज्या मनान, तुज्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या काळजान ह्यो धास्ती आसता तेन्ना जेजूक येवपाक वाट ना. जेजूक येवपाक वाट ना. देखून आमी ह्या रायांक पळयता थंयसर त्या भायर सरले नोकेत्राच्या उजवाडान. कित्याक तांचो फकत हुस्को आसलो जेजूक सोडवणदाराक पळोवपाक. आनी कितलो काळ ते रावतले, एक खुणा येतली आनी आमी ह्या खुणेंतल्यान जेजूक पळोवंक पावतले. तो देव तांकां हो नोकेत्राचो उजवाड दिता. आनी ते येता येता ते खेरीतपणी हेरोदागेर पावता. आनी हेरोदाक सांगली ही खबर हे भाशेन निकतोच बाळक जल्मला, सोडवणदार जल्मला, खंय आसा. हेरोदाक कांय खबर ना, राजा तो व्हडलें कांय काम आसूंक ना, पूण ताका कांयच पळोवन गेल ना. हांव राजा न्ही, म्हजे लागीं बळ आसा न्ही. आनी म्हणटरीच तो मागीर चिंतूंक पडटा आनी तांकां सांगता, पळय तुम पळयलें म्हणटरी हांवें वचोन ताका नमस्कार करपाक
भेटपाक म्हाकाय कळुया हांव खंय आहा तो. तेंच बराबर हेरोदान वचपाक जातालें पूण गेलो ना. ताचें गर्व भितर हांवें कितें वचपाक जाय, हांव राजा मरे, आनी कोण जल्मला. पूण ताका टेन्शन जावपाक सुरू जालें, आरे हांव राजा आसतो आनी राजा आनी सोडवणदार आनी जल्मला. तो मागीर सगळ्यांक आपयता व्हड जाणार मनशांक, आरे मातशें सांगाय कितें. आनी ताका सांगले उपरांत तो मागीर जेजूचो घात घेवपाक सोदता. ताचे दोळे मुखार हे राय येवन देखून सांगलें, पूण ताणें मानून घेतलें ना. आपल्या गोरवांत रावलो आनी देखून ताका जेजू मेळ्ळो ना. राय आंज बड्यान कळयल्या उपरांत दुसरेच वाटेन यू टर्न मारून गेलो. हेरोल्ड सांडलो. आमी रिया फेस्ता वयतलीं चोवपाक कितें न्हेसयलां आनी कितें एक पाट आख्खें नोयन घोडटालो हांव थंयसर. आनी हांवें म्हणलें फेस्ताक चोवपाक गेलो जाल्यार सगळी लूट मिसाक मुखार येवपाक न्ही. राय येताय ते धांवताय आटेचेर चोवपाक. सगळे कॅमेरा घेवन फॉरेनरूय आहाय आनी आमलोय लोक आहा आनी सगलो गडगड. आख्खी फामील रायांक पळोवपाक. आनी तांकां धाकले भुरगे ते तुमचे चले हय सगळीं चोयताय, सगळीं हुशाल. हांवें म्हणलें कितें करूं, तुम रायांचो न्हू रावाय आनी तुमगे जालें म्हणटरी म्हाका सांगाय, हांव मागीर सेरमांव स्टार्ट कोत्ता म्हूण. जायते जाणांक भितरल्या बायलांनी बरें दाखयलें तेणी. मुगे हो दांत गेले, सगळे दांत दाखयले तेणी. म्हणजे पूण भितरल्यान म्हळें ओ आनी कोण रे हे ते भुरग्यांक बरें राय न्हेसयल्ले ते देखून चोवपाक दिना म्हूण. कोण फॅन घाता, कोण पेप्सी तिंकयता, कोण बॉटल तिंकयता. खरें त्या भुरग्या तोकल्या ना न्ही पूण तांकां सायडीन दवर. आल्त्राको मुखार दवन तूं तुगे नाटकां कोत्ता हेचो हें तें. आनी तें तर आमकां करपा मेळना. शी पादिकार येयलो तो गेजलो, शी पाद करूं येयलो तो गेजलो. सगळें गाणान सोडलें. काय बरें तांकां स्टेजीचेर दवरताले आनी आमी दिश्टी पडटाले आनी तेय दिश्टी पडटाले. लोकां मारी जोक, देवा उतरां मारी जोक. होय देवा उतरां मारी जोकू. हें आमचें चिंतप. म्हणजे आमकां तो इव्हेंट जावन गेला. क्रिसमस इव्हेंट जाला. नोयना आमकां हुंयच्याय सांता भोगताची इव्हेंट जाल्या. जात तितू डेकोरेशन दाखय, जात तितू फूल दाखय, जात तितुली मौजा कर, फेर्याळ जायती, तियात्र कर जायते, सगळें कर. व्हडले पोस्टर घाल. इव्हेंट मॅनेजमेंट आतां कोर्स करपा पडलो PPCक, पॅट्स कॅट्सांक, कॉन्फ्रारीक, लेजेंड मेरीक, विन्सेंट डे पॉलाक, कपल्स फॉर क्रायस्ट, मिशनरीज फॉर क्रायस्ट, सिस्टरींक आनी पाद्रींकूय. इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक जाय. कितलो लोक येतलो, कितें जातलें, कोणाक बसोवचें, कोणाक उडकचें, कोणाक मुखलें सीट दिवचें. कोण चीट बरयतालो तांकां मिनिस्टरांक मुखार दिनाक म्हूण. ती सुवय करून दवरली आहा. ही फादर जोकीन देखून म्हण मरे मिनिस्टरां मुखार बसयनाक म्हणून. घाले येयलें जाल्यार हें आमचें जिवीत धर्मीक वस्त मीस नोवेना देवाचें उतर जें आमकां दोनूय वाटेनी पाजलेले हे सुर्ये सारकें जिवीत नव सोरूंक आपयता. जें नाका तें भायर उडोवपाक आनी बरें तें आपणावपाक
आनी तातूंत जेजूक जागो दिवपाक हे काळजान आमकां तें नाका. आमकां जाय तें हे नाच. जाय ते दुडू जाल्या न्हय तो इव्हेंट मॅनेजमेंट आमचो भायर सावन पयस येताय. कितले जाण अमेरिकाकूच रावले, हिंग बायल भुरग्यांक खबरूच ना. कोणे UK गेल्ले तेय धाडटाय. घालपा तूं आतां तळटळे जाय देताय, घालपा चोड व्हल नाय थिंगा लोक. आतां फकत UK धांवता, आयर्लंड धांवता, आनी आमगे देखून गेले भयणीगे सगळे चेडे गेले सगळे थिंगा. सो फकत दुडू. पयरूच भयणी सांगला हांवें बोंगले बांदूंक कोणा दवरले काय म्हूण. हें जिवीत आमचें णव सोडणी ती नाका. आनी आमी ते दूड मेळ्ळे म्हणटरी आमी बरें उडया. हे टायल्स काडल्या दुसरे टायल्स घालया, हो पेंट काडल्या दुसरो पेंट मारया, हो सोफा आहलो तो काडून भायर उडया. सगळें हाडीत राव आनी करीत राव. आशा तिमोथेक बरयल्ले पयले चिटीन 6व्या वेस्परान 9 ते 10 वड आनी ते उपरांतूय वाचत. ग्रेस जावंक सोदतात ते ताळणेक फासाक वो पिशें वो नुस्कोण हाडटा तसल्या वोंडावण्यांक सांपडटात. ह्यो मनशाचो भस्म आनी नाश करून तांकां बुडयता. सगल्या वायटाचें मूळ दुडवांची आशा. तांणी ती आशा दवरल्या ते वाट चुकून भावार्था सोरशिल्ले कोडसोरून गेले आनी सोबार कोश्टां दोगदांक सांपडले. दुडू, दुडवांची आशा, मूळ जें सगळेंच काबार करता. इतली आशा आमची वाडोय वाडोय, गे गे मोड मोड. जो मनीस जेजूक अणभवंक सोदता तो आपले दिल्ली देणी जावं ती ग्रेस्काय ताणें दुसऱ्यांक वांटूंक जाय आसले. आपल्या कुटुंबान, आपल्या समुदायेन, आपल्या फिरगोजेन वो वेताव थंयसर. देखून हो ग्रेस मनीस लुकाच्या शुवर्तमानांत 18व्या वेस्परान जेजूशी बरे भाशेन आयलो तो. सायबा हांवें कितें करूंक जाय स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक. दुसऱ्या उतरान देवाकूच रूप रूप पळोवंक. आनी जेजू ताका बरे भाशेन सांगता 10 उपदेश. म्हज्या भुरगेपणांतल्यान हांव ते पाळीत आयलां. जेजू खुशाल जाता. अपुरबाय दिसता ह्या मनशाची, तरणाट्याची. आनी ताका म्हणटा एकूच उणें आसा, तुजी ग्रेस्काय दुबळ्यांक दी. ताचे भितर ही दास्ती वाडली. कितें? हांवें गाम वारोन एकठांय केलां आनी तूं म्हाका दुसऱ्यांक दी म्हणटा. तूं तुगे वाटेन वच, हांव मुगे वाटेन वेतां. जेजूशी हजारांनी लोक आयलो आनी जेजू फाटल्यान गेलो. पूण हो मनीस एकटो जिविताक पाठ करता. जिवीत म्हणल्यार जेजू. जेजूक पाठ करता आनी वेता. आशा ग्रेस्कायेची. तो प्रितीच्या बाबयनी आमी जायत जाण गरीब आसतलीं, व्हडलेशें ना. पूण एक पावटी तुजे लागीं आसा ताचीच देखून तुका व्हडली आशा ग्रेस्काय ती सांबाळपाक सगळीं टेन्शनां. ह्या दिसांनी पेपराचेर आयकिल्लें तुमी न्ही, ते गरीबांक हेल्प करपाक म्हूण वो जाणट्यांक 60 वर्सां जाल्ल्यांक तांकां आदार करपाक म्हूण बँका मनीस तेंगे सगळे पयशे वयले आपल्यागे नांवान गेले. आमकां कांय न्ही, गोंयकारांक फोडोवपाक कांयच न्ही. कोण सर्वीस दित म्हूण
तांकांय नागयलें. आनी सगळे हितून चड बायलो, मागण्यांकूय चड बायलो, जागरणांकूय बायलो चड, लोकांक नागोवपाकूय बायलो चड, झगडपाकूय बायलो चड, वॉलंटियरूय जावपाक बायलो चड, सगल्यो बायलो चड. आम केलें आम म्हण मरे आमी नासतना रावलो जाल्यार बरें आसलें. गोत कितलें सांबाळलेलें एक गोडे भितर नाच जालें. कितें उपयोग केला काय, केन्ना हांव मरतलों तूं मरतलो जाणाव काय, आनी ताचो सांबाळूंक गरजेचें. पूण हिसपा भायर कित्याक? आनी कोणाक आदार करचे सुवातेर तूं आदार करिनाय. तुजी म्हजी जोडटी जातली हांगासर. हे देवाक तूं रूप रूप पळयतलो आनी अरे केदो येयलो रे तूं आमगे दिन्या न्हू, तूं हायवे सोड आमगे दिन्यान येयल्लो काय? बरें हायवे केलो, कितें व्हडलें फ्लायओवर केले आनी पूल बांदले आनी तूं आमगे दिन्यान येयल्लो कुरपावाड्यांतल्यान न्हू, आनी हांवें तुका चोवना. जेजू कोत्तें अशें मागीर जेजू म्हणटा तुजे लागीं घडटा ते भाशेन तुजी ग्रेस काय हात पांयांक भलायकी, एका दुबळ्याक वो एका गरजेक सांपडलेल्याक, एका पिडेवंताक आदार कर, पाव ताका, हाती दवर ताचें धुवपाक जाय जाल्यार धुय, ताका हूंय व्हरपाक जाय जाल्यार व्हर दोतोरागेर, वो कसलो ट्रिटमेंट दिवपाक जाय जाल्यार दी. तुजी ग्रेस काय हात आनी पांय, तोरणाडी जायत तूं, भुरगो जायत तूं, कोणाक आदार मागता बाबा हें हाड रे म्हणल्यार तुवें वचपाक जाय आनी पावपाक जाय. हें जें ग्रेस काय तुजे कुडीची ताकत, दुडवां गोडे तुजे लागीं ना जायत, शिंकूंक गळो व्हडलो हुशार न्हूय जायत, पूण हें तुज्यान करूंक येता. आनी आमी तेंय करिना, आमी तेंय करिना. आम कित्याक पडलां? तेंगे कोण्णाय आम कितें केलें जाल्यार तेंगे आनी ती आनी कितें म्हणत ती कोण नाय न्ही तेका, गोरचींच पळय नाय न्हय तेका. आनी आमी हात धुयता, हात धुवपा सूय एकदम आमकां बेस्ट. चोवून पळयोवन पळय नासलेल्या भाशेन आमी दुसरे वाटेन वचपाक, रस्तो देखून सोड आमी दुकरा वाटेन वचपाक, आनी दुकर नाय जाल्यार सुण्या वाटेन वचपाक तयार आमी. पूण ह्या मनशाक आमी पावची ना. आनी देखून प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी देवाक येवकार दिवंक, आमच्या काळजान दवरूंक आनी सांबाळूंक आनी नोकेत्रां परी दुसऱ्याक उजवाड जावंक आमी चुकता. आमकां मौजेचो ओदीक आशा, मौजां मारपाची. आनी देखून हे मौजेन गुप्ती कामां करून आमी कांय नोंद जाल्ल्या भाशेन करतले. भरपूर हाडपाचें आनी इबाळ करपाचें, जेवणाची मौजां. पयशे आहाय म्हाकोडे, मुगे भुरगो तो भायर उडयलो जाल्यार कांय ना, पेडार जालो जाल्यार कांय ना, पूण कितलीं जाणां उपाशी मरतल्या तें पडना. कुडीची दादूसकाय, मौजां मारप, पातकान जियोवप, कुटूंब पिडार करप, कोण कोणाचो कुटुंबांत फूट घालप, ती तुका खुशालकाय. कोणागे वायट जाता तितलें तूं खुशाल जाता. कोणाय तुमचे मदें कोणागे वायट जालें जाल्यार तूं हुशालेच जाताय, कोण आहाय काय म्हणटालो? ओ कोण आहाय? शेजऱ्या वायट जालें जाल्यार, घरां कोणाय भावागे वायट जालें, भयणीगे वायट जालें, हुशाल जाताय? कोण नाय. देवाक आर्गां दिया. पूण हें देवा उतर हांव तेजेर नियाळ करूया.
अरे हांव हुशाल जाता कोणाक कितें जालें म्हण जाल्यार कोणागे सर्विसेचें जायना हो बरो जोडटालो अकस्मात तेगे गेलें काम हुशाल जाता आतां कळटलें तांकां येन पेंट मारतालो येन सगळें डेकोरेशन करतालो पयर काण गायलोले नवे माबल गायल्ले काडले आतां बरें जालें आतां चोया केदों घात तें अशें करून हुशाल दुसऱ्या गेल्या दुकांत कोश्टांत जायतीं जाणां खुशाल जाता हांव हिडोनिजम म्हणटा हांव ताका आमी आपूण जे खा मोजा मार आनी दुसऱ्याक चिमटे काड आनी दुसऱ्याचे खोबरो कर आनी दुसरो दुकान पडलें जाल्यार तूं हुशाल जाता दुसऱ्या दुखत तितलें तूं हुशाल जाता तर असलीं मनशां जायत आमी आनी देखून देवाक आमचे भितर येवपाक जायना तर इजायास प्रवादी म्हणटा जेन्ना तूं तुगे मागणें उबारतलो पयले हावेस्वरांत 15वे वळीन तूं वयर हात उबार आतां आमी नाचलें देखून न्ही पवित्र आत्म्या यो म्हणून तूं नाच आनी कितेंय कर पूण हांव तुका चोवपाना म्हाका त्या वेळार तूं दिसती पळोवपाना कित्याक जिवितान जें करूंक जाय आसलें तें तुवें करूंक ना जिवितान तुवें दुसऱ्याक पावूंक जाय आसलें तें तुवें करूंक ना आमच्या भितरल्या अंतस्करणाची नवसोडणी जावंक गरज भितरल्या अंतस्करणाची बेश्टी वयल्या वयर न्ही दाखोवपाक न्ही जायतीं जाण बेश्टी इगोजिको घुस्पोतलीं कपलाको घुस्पोतलीं पूण भितर कांय ना पोकें घरांत झगडीं शेजऱ्याक झगडीं कुस लावपाक हें तें करपाक पूण इगर्जेन लिडर समुदायान लिडर असलें ना तुजें जिवीत भितरलें नवसोडणी करून खरो मोग जर तूं देवाचो करता जाल्यार आमी दोयाल कोरण्यांतल्यान काकलूत दाखोवन आनी किरीतपणी खाला पडल्यांक पळयोवन हे भाशेन हो मोग उक्तेपणी दाखयतले हांव तर आयची शिकवण हे भाशेन न्हय म्हणजे तकले भार घेवपाची अशी न्हय इतलेंच जेजूक तर तूं तुज्या काळजान दवरूंक सोदताय जागो दिवंक सोदताय आनी तुवें दिलाय पवित्र आत्म्या उदेशी जाल्यार ह्यो कोरण्यो दिसतल्यो कोणूय मनशाक तूं पावतलो तूं काकलूत दाखयतलो बोगशीतलो मोगान जियेतलो आदार करतलो हुस्को दाखयतलो आनी ह्या मनशा सोबे जेजू जियेता आनी तपासपाक गरज ना तुगे तर कोरण्यो देवा उतरा प्रमाण नाय जाल्यार तूं कितलेंय डेकोरेशन कर एक घरा 200 नोखेत्रां लाय आनी एक घरा 500 क्रिसमस ट्री लांबय वो उब कर आनी कितलेंय हावळ करून क्रिसमस टायमा ऑर्फनेजींक घेवन वच आनी ओल्ड एजींक घेवन वच जाण फादर आमी 27 तारखेर हिंग वचपाक गेलां हूंय ओल्ड एजींक विजीट करपाक कितें कितें घेवन वयतलीं आमी जायतीं ओल्लोलें बोल्लोलें वना काय हांव क्रिसमसा मागीर तें दोदोला बातेत ते दोना वो फ्रिजीन जायना तेदना पूण हो क्रिसमस सेलेब्रेशन ओरसभर जावपाक जाय आसलें तांकां पावपाक जाय आसलीं केन्ना लेजेंड मॅरीज वयताय पूण आमी वर्सां एक पावटी कोण पावता बिजी कोण पावता आमचे अंजुना वागातोर कालांगूट तांकां केन्ना सांग कोरेजमा रिट्रीट दवरया म्हणून भोव आवगोट
ऑनझॉन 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 म्हण ते PPC देखून ऑनझॉन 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 म्हळ्यार कितें हें आनी साम बिजनेसा दीस ते रूम बूक बी करपा जाय आनी साफ सफाई बी करपा जाय आनी कित कोन्न जातलें तें फादर मागीर करया जुलया ऑगस्टा पावस पडटा तेन्ना मागीर इंडियन ट्युरिस्ट येतले ऑगस्टाक जुलयांक संजाव करपाक जुनाक जुनासून स्टार्ट जाता आनी तेन्नाय बिजी तीं तेन्नाय रिट्रीट ना पूण आतां डेली पेपर चोयात तरणाटी मोताय चड करून ती हांव मोठ म्हणून सांगाय बिनांव फ्रंट पेजीचेर पेपर आनी हेजे घाताय हेरल्डाचेर फ्रंट पेजीचेर मेल्लो म्हूण पयशे न्ही त्या बिजनेसाचे सगळे आनी आतां पॉप माताय न्हिदोंक गेल्या न्हिदोंक मेळना भुरगीं म्हणटाय शिकोंक गेल्या शिकोंक मेळना सगळें लावड म्युजीक आनी मागीर त्यो इडियमा पार्टी आनी आसतल्यो आतां सो त्या लोकांक न्हिदोंक सुसेग ना तेणी हे भाशेन केलें की सायबिणीक देखून जायते फावट घरांत घेयना आसली गॅस्टां आहा जाल्यार आनी केन्ना दिया हांव म्हूण नाजाल्यार फुमटेंक घेतालीं घरांक घेयना घरांक गॅस्ट रावताले आनी फुमटेन सायबीण वतालीं परिस्थिती शी बाय आमी आनी केन्ना आयकोना मुगो आयकाय आयज केन्ना आयकूंक ना तुमगे वेर्ना जाय तें आनी तुमी बी आतां पाक्षाल केल्याय न्ही कोणान दवरपाकू ते कामां वयताय तांकां 1000 1500 मागीर सायबिणीक पाक्षालान दवरल्या पुरो आनी घरांत तेंकां दवरल्या जालें ही गोत आयज क्रिस्तांवांची गोवन कॅथलिक्स तुका मोरोसोर सुसेग आसचो ना हे वाठारांत काजार बिजात जाल्यार जायना काय कित्याक न्हिदोंक मेळपाना कांयच मेळपाना ही गोत आयज वागातोर म्हणाका आरांबोल म्हणाका आनी आतां तुगे कोलबा म्हणाका ह्या दिसान बेनावलीन जोगोटाय पार्किंग प्लेस गव्हर्मेंट ओरोसो दिता तेका बिकाराक एक कोट देखून व्हरपी गव्हर्मेंट आतांचो आनी हेजे उपरांत येतलेय ते काँग्रेस येवं आनी BJP येवं आनी आम आदमी येवं आनी कोणूय येवं वयर येतरी हात धुयतले आम केलें ना तें केलें तें आम केलां आनी तुमी वोटींग इंकतले हांव ही तुमगेली इव्हेंट तो प्रितीच्या भावा भयणींनो तुज्यो दाश्टी सोडून दी देवाच्या आदीन कोर वज्याच्या भारान चपलोल्यानो तुमी मोजीशी यात आनी हांव तुमकां शांती समाधान करतलो तूं ग्रेसकाये फाटल्यान वेताय तुवें तुजेरूच पिडा दुयेंसां हाडल्या हांव म्हणना देवा उतर बागयोन तिमोथाक बरोवन बागयोन पावलू सांगता हें सगळें सोड आनी तो सांगता किरीतपणी पूण तूं देवाच्या ह्या मनशा ह्या वस्तूंक पाठ कर तूं देवा मनीस तिमोथाक सांगता तो न्यायनीत बोगतीपण भावार्थ मोग सोंसणीकाय बोलेपण हांचो पाटलाव कर तुज्या जिवितांत ह्यो वस्तू जायनी खरो भावार्थ बोगतीपण सोंसणीकाय बोलेपण हांचो पाटलाव कर भावार्थाचें झूज बरे भाशेन झूज जाय जाण येतलीं लोक कितें म्हणटा काय म्हण लोकांक भिनाका लोक होबरो कोतो म्हूण बरें तें करूंक सोडून दिनाका देवा मुखार देव म्हाका विचारतलो हो हुस्को तुका आसची गरज सासणाचें जिवीत जोडून घे तर ताचेच पासत तुका आपयला सासणा जिवीत जोडपाक संवसारांत मागीर जायना तें माय पाय मेला
भिकऱ्यांक मागीर जेवण घालतना तेस करून हाडाय ती घरा कडेन रोसाक, तांकां हाडपाक दवरनाका भिकऱ्यांक. आनी आयज काल भिकार देखून मेळनाय. भिकार म्हणलें जाल्यार तांकां राग येता. गाळे धाडटो काय म्हण जाताय ते व्हरपा जेवणाक. आनी आमगे 500 रुपया आमगे 1000 रुपया एक एकल्यालो. 5 जाणां हाडटो जाल्यार 5000 जाय. केन्ना आयकलें ना तुमी? आवय म्हजी माय आवय आमगे चिचोणे तिने जाय सारकें कॉमन सारकें. गाडी धाडपाक जाय. कसली धाड? गाडी धाड. पिकअप बी धाडोशाय गाडी. आं आनी मागीर तांकां जेवण बरें बेस्तें न्ही आदीं बसयताले ते भाशेन मुखार न्ही मेजाचेर. आनी वयताना व्हडलें दोशी काप आनी सान्नां कितें केलें तें जेवण आनी मागीर 500 रुपया ना जाल्यार 1000 रुपया. अरे तेंगे टायम वेस्ट केलो ना. ती कामां वचपानी आनी हूंय जाल्यार मागल्यार तांकां मेळपा सारकें तेंगेलें. तूं हिंग थिंग मोड ते पयशे तांकां घालपाचे. देवा मुखार तरी बरें आसतलें. तर जेन्ना सोबार गोवाया मुखार तुवें भावार्थाचें सारकें उच्चारण केलां, विटनेस तूं गोवाय जावपाक जाय. बिजडो मनीस न्हय. आमकां नाका त्यो नाक जालो देसपेस आमकां नाका. उलोवपाक जाय. PPCंत उलय, इगोजीन उलय, समुदायांत उलय. खूंय गरजे थिंगा मोडया हे भाशेन जावपाक गरज. तर भावार्थाचें आनी मागीर देवा मुखार आनी पोंच पिलाता हुजीर गोवाय दिवन सारकें उच्चारण केलां. ह्या जेजू क्रिस्ता मुखार हांव तुका हुकूम घालतां तो हो. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे भाशेन आमी आमचे जिवितान जेजूक येवकार दिवंक गरज. सोजमोचे न्हय आमी ह्यो भायल्यो वस्तू केल म्हूण आमी जेजूक येवकार केल म्हूण. जेजू गोठो विचून काडटा. कित्याक विचून काडलो गोठो? गोरासो न्हय आसली. सुवात नासलो म्हणटाय तेका खाणावळीन. जाय जाल्यार तेज्यान डिमांड करूंक जातालो. पूण ह्या सगळ्या कुटुंबांनी पवित्रपण आसूंक ना. जे जिव्या देवाचेर भावार्थ दवरता म्हूण बोब मारताले हांव तो लोक तयार आसूंक ना. काळजान ओतोच कोणान मोनान तांच्या जिवितान हे गूण पवित्र आत्म्याची फळां आसो ना. मोग, शांती, एकवट, बरेपण, आप दोमावणी आसूंक ना. सगळेंच पातोक, सगल्योच दाश्टी ग्रेस्काये फाटल्यान मौजे फाटल्यान तांचें जिवीत जालें. आनी सोडवणार आयलो तेन्ना वळखूंक विसरल्या. आनी देखून तो बरो जागो जूंय मन जाती मदें थंयसर पातोक ना हो जागो विचून काडटा. मन जाती मदें रोचनार मनशा कुळाचो, रोचनार संवसाराचो मन जाती मदें जल्माक येता. आयज तूं आनी हांव विचारुया, म्हज्या काळजान जेजू खरेंच रिगला काय, जल्म घेतला काय? म्हज्या काळीज पवित्र आत्म्या उदेशी हांवें नितळ केलां काय पातोक रोडून? वो हांव बेश्टोच धांवतां हुस्क्यान धांवतां कसो. नवें चुकतलें, मीस चुकतलें, चुकतलो, फेर चुकतली, चेरीस पांव चुकतलो, ह्या हुस्क्यान तूं धांवता काय? वो सायबा आनीक म्हाका तुज्या उतरांतल्यान उजवाड दी, जें हांवें थाऱ्यार घालपाक जाय, जे पातकाक पाठ करपाक जाय, जे वोंडावण्यांक पाठ करूंक जाय, ताचो म्हाका उजवाड दी. देवाच्या उतराक थान येवन तूं धांवता काय? हें म्हत्वाचें. आयज मारयेक फुडें घालून आमी ही कुरपा
दोनया देवाची एकामेकाक मागुया, सगल्यांक मागुया. आमी चुकतांच, आमी ओसोक्त, पूण ओसोकतायेन रावप न्हय. जेन्ना उजवाड मेळो आमी उजवाडाक येवंकूच जाय. उजवाडा उदेशी आमी जिवीत नवसरूंकूच जाय, नाजाल्यार आमी आमकांच फटयतले. तर देवाची कृपा ह्या जागरणांत मागुया. देव जाय तो आशिर्वाद दिता जेन्ना आमी जागरणां करता. एक वेळ, कित्याक तूंय त्याग करता, न्हीद फोडटा, वेळ काडून येता, देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरता, तेन्ना पेकोवणी आनी सुटका जाता. तुज्या कुटुंबांत शांती जाता. तुमचो फामिलीचो झाड वो रूख, फॅमिली ट्री नव्यान गोठ जाता. वळखता आमी चुकले हांव म्हूण, मानून घेता, बोगसणे येता, थंयसर शांती येता, वाड जाता कुटुंबाची, वावर धंद्याचेर आशिर्वाद, भुरग्यांच्या शिंकपाचेर आशिर्वाद. कित्याक देव आपल्या उतरा उदेशी हें सगलें थाऱ्यार घालता. सायबा, तुका पळोवंक हांव सोदतां, तुका म्हज्या काळजांत हांव घेवंक सोदतां. तुजी कृपा ओतूंक आनी म्हजे सवें जिवंक ये. जेजू सुमिया हें आमचें मागणें जावं दी. हात उक्ते दवरुया. भोव मोगाल बापा, हे घडयेक ही भाव भयणां हे जागरणांत भाग घेवंक आयल्या. ते संतल्यान पवित्र आत्म्यांक आपोवन आनी तुज्या उतराची मोडणी करून आमी सुरवात दिल्या. आमच्या काळजांत तुजें उतर रीग अशें कर आनी हे रात्रीक आमकां ओदीक भावार्थाक थीर रावतलीं कर. आमच्या आशीरपणा उदेशी तुज्या उतराचेर भावार्थ दवरून समेस्तांच्या कुटुंबांचेर आशिर्वाद घाल. एक एकल्याक बरेपण पळोवंक आनी ह्या बरेपणांतल्यान तुज्या पुताचे रूपकार आमी जावंक तुजी कृपा आमचेर वतय. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक